परिस्थिती मनशाक कितें करपाक लायत म्हण सांगूं येना। कारवारच्या शिरशी हांगासरल्या मारंबा देवीक घेवन गांवांत भोंवपी कर्नाटकाचे कांय लोक दर वर्सा एका म्हयन्या खातीर गोंयांत रावपाक येता। रुमाचें भाडें परवडना जाल्ल्यान कुडचोडी धोकादायक वाठारांत भर पावसान हे लोक सादो तंबू बांदून रावतात। ह्या वाठारांत सगळीं झाडां वाडल्या, हांगा जिवाणी भोंवतात, तशेंच कुडचडेचें सगळें हळशीक उदक हांगा एकठांय जाता। अशें आसुनूय हे लोक हांगा रावतात। चवथ जाल्या उपरांत ते मागीर आशिल्ले तशे परत वतात। एक मनीसपणाच्या नात्यान त्या भुरग्यांची काकूट करून नगरपालिकेन तांकां रावपा खातीर कितेंय मदत करची, कारण सगळ्यांचो जीव तितकोच मोलाचो आसता। ह्या लोकांक हांगाचे धांवणोचें न्ही, पूण तांकां एक सुरक्षीत जाग्यार शिफ्ट करचें अशी मागणी आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान करतात। कोणी रावपाक कोण दिल्लें तुमकां? सांगला कोण वर्सान वर्स येता तुमी? कितें काम करता तुमी? मारकामकार म्हणल्यार देव घेवन येता, चावट देव घेवन येता। मारंबा। आतां तुमी हांगा रावता कोण विचारना तुमकां येवन? म्युनिसिपालिटी जावं पुलीस अथॉरिटी कोण येवन विचारना बीन? विचारना। आतां आज येयला तुमी? ಇದು कर्नाटक शिरशी शिरसी के आता येलो आज येलो एक पाल्या मरे मागीर वयता ओके। कितें काम करता? कितें न्हू देवस्थान देवाक हांगा देवाक सांगणी करता। वर्सा सगळी गांव घुमता, सगळी मागीर हांगा अभिषेक वयता मागीर गेरे एक महिना रावता मागीर वयता। इसका लोक म्हणते एक तीन घर आहे, एक दोन भुरगे आसा, 3 बाय। हांगा मरे एक जे साबो होता पळय, साबो सगळे आसा। तुमची भुरगीं आसा ल्हान? भुरगे आसा। देव केम घर आसना देवाची। तुमकां रूम बीन पळोवपा जाय न्हू हांगसर येवन? का रूम बीन वयता हिंगा रावताय न्हू वयता। नमस्कार, आमी कुडचड्यार आसा। कोणाची परिस्थिती कोणाक खंय व्हरता हें सांगूंक शकना। पोटा लागून कोणूच खंय वयता, कर्नाटकाचे आसूं किंवा बाकीचे जे राज्यांतले आसूं ते गोंयांक येता, कारण आपलें पोट भरपा खातीर। आनीक आमी जे आसा हें शेत आसा, आनीक थंय जर पळयत जाल्यार चिखलमय सगळी परिस्थिती, सगळें रान जाल्लें आसा। आनीक जे शहरांतलें जे घाणेरडें उदक येता तें सगळें हांगा येवन सांठवतात। आनी अशे जाग्यार साप जे आसा, मोठे मोठे अजगर जे आसा ते ह्या वाठारांत चड आसा, कारण आमी हेजी पयलीं इन गोवाक दाखयल्लें आसा। अशें झोपडी घालून जे आसा, फाटल्यान झोपडी घालून जे पद्दतीन कर्नाटकाचे लोक जे आसा, कारवार शिरसीचे जे देव गेलेला, जे मारंबा जी गांवांक भोंवता, हे म्हणटा की आमी वर्सान वर्स हांगा जरी पोटा लागून जरी येयले, पूण आमी कोणाक म्हणना की तांकां हांगच्यान काडची म्हण, पूण तांकां खंय तरी सेफ जो जागा आसा, सुरक्षीत जागा आसा, अशा जाग्यार खंय तरी तेंच्या रावचें म्हणून आमी स्पेशल इन गोवा स्पेशल तेंचे फुडें येयल्ले, तेंचे कडेन विचारपूस केली की तुमकां हांगा रावपाक कोण दिला। ते सांगतात की आमी वर्सान वर्स हांगाच रावतात म्हण, पूण ह्या वर्साक मोठ्या प्रमाणात पावस जडल्यान हांगा जे उदक आसा तें मोठ्या प्रमाणात सांठून आसा। आनीक जे आमी सरपटणारे साप जे आसात ते ह्या वाठारांत भितर चड आसात, कारण तेंच्यान जरी कितले निवळ करून रावले जाल्यार एक वायट दिसता, कारण तेंची जी धाकटी भुरगीं जी आसा ती धाकटी भुरगीं कितपत सेफ आसा हें तितलेंच पळोवपाक जाय। प्रत्येकान आपली जिवनाची काळजी जी आसा ती घेवपाची आनी म्हत्वाची आसा। आमी अजून म्हणटा की तांकां धांवणेची न्हू, तांकां खंय तरी एक सेफ जागो जो आसा त्या जाग्यार हांगचो चेअरपर्सन जो आसा, न्यूली चेअरपर्सन एपॉयंटेड जाल्लो आसा प्रसन्ना भेडे, हेणीक आपले जो हे आसा स्टाफ आसा तांकां धाडून खंय तरी ह्या लोकांक सेफ जाग्यार, कारण जेन्ना देव घेवन भोंवता, देवाचेर विश्वास दवरपी लोक आसात, आनीक वर्सान एक फावटी जेन्ना ते येतात खंय तरी त्या गांवांक भोंवता, आपल्याचो पोटा पाण्याचो प्रश्न हे आसा, सामुग्री आसा किंवा बाकीचे पयशांचे आसा ते एकवटीन करता, परत शिरसी वयतात। अशा परिस्थिती भितर आयज तांकां खंय तरी सेफ जागो दिवपाची गरज आसा, कारण आमी जर कर्नाटका जर गेले आनी आमी अशी परिस्थितीन रावली जर जाल्यार आमकां तरी कर्नाटकांतल्यान धांवून घातलें हें तितलेंच खरें आसा। पूण गोंय आनी गोंयकार आमी म्हणटात की आवो जावो गोंय तुमारा मन, एक नाटक येयल्लें आवो जावो गोंय तुमारा, ह्या नाटकां वेवस्थीत दाखयल्लें। ही परिस्थिती जरी गोंयांत आसली तरी गोंयांक पोट भरपा खातीर हे लोक येतात, पण अशा जाग्यार रावप कितपत सेफ आसा हें तितकीच पळोवपाची गरज आसा, कारण ल्हान भुरगीं आसले कारणान खंय तरी भुरग्यांची काळकूट आमकां येता। आनीक त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आमचे प्रशासन आसा, जे संबंदीत पुलीस आसतले किंवा म्युनिसिपालिटी, हेणी खंय तरी हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी हांकां खंय तरी एक धांवणो, अजून आमी म्हणटात की तांकां धांवणोन घाल म्हणना आमी,
की तांकां खंय तरी एक सेफ जागो दिवचो, ज्या जाग्यार तेंचे तंबू जे आसा, जे 3 तंबू घालून ती आयज रावता, अशे 3 तंबू घालून तांकां रावपा खातीर आफ्टर चतुर्थी ती हांगच्यान वयता अशें म्हणटा ती वर्सान वर. आनीक ह्या वर्साक सुद्दां चवथ जाल्या नंतर वयता म्हणटा ते. आमी तरी आसून सांगलें तांकां की हो जागो तुमकां सेफ ना, कारण तुमची भुरगीं आसा आनी सरपटणारे अजगर, मोठे अजगर ह्या वाठारांक भितर भोंवतात. म्हणटनीक खंय तरी माणुसकीच्या नात्यान आमची जें सांगपाचें कर्तव्य आसलें तें सांगलें. आतां जबाबदारी आसा ती प्रशासनाची जबाबदारी आसा, स्थानीक कावन्सिलर आसा तेजी जबाबदारी आसा, हांगचो जो चेअरपर्सन आसा प्रसन्ना मेंढे हेची. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.